आयज आमची उटाची ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. आमचे मदें उटाचे स्पेशल सेक्रेटरी दुर्गादास गावडे आसात. आमचे वायस प्रेसिडेंट श्री विश्वास गावडे आसात. आमचे मदें सेक्रेटरी जयश्री डायस आसा. आमचे मदें आमचे एक पदाधिकारी मोलू वेळीप आसा. आमचे मदें उपाध्यक्ष प्रकाश गांवकर आसा. तुमचे सगळ्यांचे वेलकम. आज खासा ही प्रेस कॉन्फरन्स आमची घाई गडबडीत आसा. काल दिल्ली गव्हर्मेंटान जो एसटीच्या गोंयच्या विधानसभेचे आरक्षणा संबंधी जे नोटिफिकेशन ची डेट डिक्लेअर केल्ली आसा आनी हो कायदो आज गोंया खातीर कालच्यान लागू जाल्लो आसा. हाजे खातीर आमी समस्त गोंयचे ट्रायबल आमची संघटना आनी ट्रायबल जे 12% लोकसंख्या आसा त्या ह्या नोटिफिकेशनचे आमी वेलकम करता, स्वागत करता. आनी त्याच बरोबर अमित जी शाह, प्रायम मिनिस्टर ऑफ कंट्री, म्हणजे होम मिनिस्टर ऑफ आमचे देशाचे होम मिनिस्टर, प्रायम मिनिस्टर, मुख्यमंत्री ह्या सगळ्यांचेच आमी तांकां आमी धन्यवाद दिता. कारण 2003 साकून उटा संघटनेची मागणी आसली, वेगळ्या संघटनांची मागणी आसली, गोंयच्या ट्रायबल लोकांची मागणी आसली. 4 इलेक्शन आमकां चुकल्ली आनी 5वी इलेक्शन चुकची न्ही म्हणून उटाच्या ह्या उटा संघटनेच्या बॅनरा सकल आमी परत एकदां गोंयांत चळवळ चालू केली आनी ही चळवळ आजूय चालू आसा आनी चालू उरतली. आनी म्हणून दोन्ही सरकारांचे आमी अभिनंदन करतात. आनी त्याच बरोबर आमकां पूर्ण हे जे आमकां आरक्षण मेळ्ळे पर्यंत आमची ही चळवळ चालूच उरतली. जशें स्वामी विवेकानंदान म्हणले कडेन आसा, तुमी उठात, जागृत जावात आनी आपल्याले ध्येय गाठे पर्यंत तुमी कितें जें आसा तुमचें तें चालू दवरपाक मुवमेंट आसा किंवा चळवळ आसा ती चालू दवरपाक जाय. आमी त्या प्रमाणे चालू दवरतले. आनी हेजे खातीर सुद्दां आमच्यो 10 तालुक्यां भितर मिटिंग्स चालू आसात. फाल्यां वर्ल्ड ट्रायबल डे. वर्ल्ड ट्रायबल डे हो सुद्दां आमी ह्या संघटने मार्फत आमी साजरो करपाचो आसा. आनी हेतूंत एक आमकां बरी उमेदीची गोश्ट जी आमकां अनेक वर्सांची मागणी आसली ती पयली स्टेप, नॉट ए फायनल, पयली स्टेप जे नोटिफिकेशन काडपाक जाय 1 वर्सान जरी उशीर जालो आसा ती नोटिफिकेशन जाल्लें आसा. आनी आजूय आमच्यो जवळ जवळ आतां पर्यंत म्हणजे म्हायती प्रमाणे 425 म्हणजे 425 अश्यो वाड्याच्यो मिटींग जाल्ल्यो आसात, आजूय चालू आसात. आतां आमी हांगा घाई गडबड जाल्ली आसा. आमचे कुठ्ठाळी जो मार्मुगांव तालुको आसा थंय आमकां वचपाचें आसा. 4:30 वरांचेर थंय आमचो त्या तालुक्याची एक मोठी मिटींग आसा. फाल्यां आमचो तरुणां खातीर गणपती हॉल फर्मागुडी हांगा भुरग्यां खातीर आमी मेळावो दवरलो आसा. आनी वर्ल्ड ट्रायबल डेच्या निमित्तान भुरगे सुद्दां मोठ्या संख्येन थंय आसतले. तेजे पयलीं आमी देवा कडेन सुद्दां जे कटमगाळ आसा थंय एक आमी वर्स पद्दती प्रमाणे आमचे खंयच्याय कार्यक्रमाक आमी गाराणें घालतात. आनी त्या गाराण्याक सुद्दां आमच्या एसटी समाजांतल्या लोकांनी थंय सकाळचे 9 वरांचेर हजर रावचे ह्यो आमची मागणी आसा. सकाळचो भुरग्यांचो कार्यक्रम जाले नंतर आमचो सांजचो नागोवा वेर्णा हांगा सालसेत फोरमाच्या मार्फत हो आमी मोठो कार्यक्रम एक आमच्याच ह्या कार्यक्रमाचो चळवळीचो भाग आसा. प्रामुख्यान सालसेत तालुक्यांतल्या मोठ्या संख्येन हे सगळे आमी केले शिवाय संघर्श केले शिवाय मेळना. हे नोटिफिकेशना खातीर सुद्दां आमचे खूब अशे मिटींग जाल्यो, खूब अशे दिल्लीच्यो आमच्यो वारी जाल्यो आनी मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां आमचे परत मेळप जाल्लें आसा. आनी फाल्यां एकंदरीत ह्या आतां तुमी फाटले प्रेस कॉन्फरन्स घेतले नंतर आमी जी चळवळ केल्ली आमची जी आज जे सगळ्यांचे आपापसांतले मतभेद पयस दवरून सुद्दां जी आमी युनिटी केल्ली आसा ताचो म्हाका दिसता बरोसो इफेक्ट आमकां दिसपाक लागलो आसा.
आणि म्हणून ही चळवळ केवळ आरक्षणापुरतीच आमची मर्यादित ना. आरक्षण हो एक भाग असलो, हो एक आमचो उठा संघटनेचो जेणे मंगेश आनी दिलीपान बलिदान दिलां त्या 12 मागण्यांतलो एक भाग आसा. येणाऱ्या काळांत सुद्दां जेन्ना जेन्ना अशे आमचेर कांय प्रसंग आसतले किंवा कांय प्रॉब्लेम जातले तेन्ना हेच आमची संघटना जी आसा ती उबी रावतली. हो लोकांक ट्रायबल लोकांक धीर दिवपा खातीर अशेंच आमी एकठांयन काम करतलो हो आमकां मेसेज दिवपाचो आसा. ताजे नंतर फाल्यां आमचे आगामी काळांत येणाऱ्या जे आमचे काळांत कोर्स ऑफ एक्शन आमी कितें ठरयल्लें आसा, कशे तरेन ही चळवळ फुडें व्हरपाची. सो हें हेजो थरयतलो फाल्यां आनी ताजे नंतर आमची एक फोंडा विभागांत एक प्रेस कॉन्फरन्स आसतली. काल आमी धन्यवाद दिवपाक माननीय मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळे कडेन आसात. ताणें आमकां एश्युरन्स दिले आसा की येणाऱ्या शॉर्टेस्ट पिरियडा भितर म्हणजे सादारण 2.5 म्हयन्या भितर हो प्रोसेस आपूण ते नेटान कामाला आज म्हाका दिसता पेपरांतल्यान ती स्टेटमेंट तेजी कॅरी जाल्ली आसा की शॉर्टेस्ट टायमा भितर शीघ्र गतीन म्हणलें ताणें की फास्टेस्ट वे हे कितें जें सरकारच्या वतीन गोवा सरकारच्या हातांतल्यान जें कितें फॉर्मेलिटी लागता त्यो करतलो आनी बाय ऑक्टोबर पर्यंत हे सगळे सोपस्कार जे कितें फुडले जे प्रोसेस आसा तो 2.5 म्हयन्या भितर बाय एंड ऑफ द ऑक्टोबर पर्यंत आपूण जातले हेजी काळजी घेतलो हें तेणें आमकां उतर दिल्लें आसा. आनी तेजेर निश्चितच आमी विश्वास दवरतात की हे ते करून घेतले आनी जो लॉंग पेंडींग जो आमचो विशय आसलो गेले 23 वर्सां 2003 नंतर जो आसलो मागणी आसली ती पूर्ण जातली. आमचे उठा संघटनेचें एकच स्वप्न आसा की राजकारणाच्या आरक्षणा संबंधी पॉलिटिकल रिजर्वेशना संबंधी आमकां चड अशें कांय कळना. ज्या पद्दतीन तुमी करपाक शकता सरकार केंद्र सरकार आनी गोवा सरकार म्हण आमचे उमेदवार 2027 इलेक्शन ड्यू आसा अशें आमी समजले फेब्रुवारी म्हयन्यात. त्या फेब्रुवारीच्या म्हयन्याक ह्या रिजर्व कॅटेगरींतल्यान जे समजा आसा 10% 10.23% आसा म्हणल्यार 4 आमदार हे प्रत्यक्षान निवडून येतले आनी तांचें स्वागत करपा खातीर उठा ह्या आमच्या संघटनेक एक संदी मेळटली अशें आमचें आमी स्वप्न पळयतात. आनी म्हणून आज बऱ्यापैकी गोंयभर जागृती जाल्ली आसा. हेतूंतल्यान सुद्दां आज उठा संघटने कडच्यान सगळ्या भागांतल्यान तेंची अपेक्षा आसा ही संघटना आमचे खातीर आसा आपल्या खातीर आसा आपल्या ह्या मागण्या खातीर पूर्ण करून घेतली असो विश्वास जो आमचे कडेन दवरलो आसा आमचेर दवरलो आसा. आनी तुमकां खबर आसा 10 वर्सां खातीर आमी कार्यक्रम केले 20 वर्सां खातीर कार्यक्रम केले बाकीच्या संघटनांनी मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशना सारके तांच्यांनी फुडाकार घेतलो. मागीर गाफोवेद आसा आमचे गोमंतक गव्हर्मेंट त्या प्रत्येकान आपापल्या संघटने वतीन सुद्दां हें काम केल्ल्या त्या सगळ्या संघटनाचो आमी देव बरें करूं म्हणटात. त्या शिवाय इंडिव्हिज्युअल लेवलचे आजी माजी आमदार आसले ते सदांच विधानसभेक आपल्यालो वॉयस काडटात तेंचेय बी आमी नामस्मरण करतात तेंचेय आमी तांचेय बी ह्या वेळार उगडास करतात. आनी एकंदरीत की आतां पर्यंत एक स्टेप आमी चडले कडेन आसात उरलेल्यो सादारण आनी एक 2 स्टेप आसात जे इलेक्शन कमिशनाचो रोल आसा डिलिमिटेशन कमिशनाचो रोल आसा हो सुद्दां मुख्यमंत्र्यान जें उतर दिल्लें आसा आनी पयले जेन्ना 2024 आमचें डेलिगेशन मोठें डेलिगेशन अमित जी शाह होम मिनिस्टर आसात तांकां मेळ्ळें तेन्ना सुद्दां ताणें म्हणलें की तुमकां हें आमी एश्युरन्स हें म्हणजे रिजर्वेशन दितलें जें एश्युरन्स आज दिल्लें आसा येदा कदाचीत 2027 पयलीं सुद्दां जर इलेक्शन जालें जाल्यार सुद्दां गोंयच्या एसटी समाजाक आमी हें रिजर्वेशन दितलें हो तेजो कमिटमेंट आसलो. म्हाका दिसता ह्या कमिटमेंटा प्रमाणे एक स्टेप फुडें वयता. आमी जे आमचे कमिटमेंट आसा ते 27 प्रत्यक्ष लागू जातली ही आमकां अपेक्षा आसा आनी म्हणून आमची ही चळवळ ही आमची चालू उरतली आनी येणाऱ्या काळांत आमकां तेजेर फॉलोअप सुद्दां आमी टायम टू टायम खंयची स्टेजी आसा कदाचीत एका वेळार आमकां समजा फॉलोअप करपा खातीर सगळे आमची एक टीम हे कामा खातीर आमी पाठपुरावो घेवपा खातीर सुद्दां आसतले जेणे करून तुका आनीकच गॅप आनीक पडचो न्ही कारण टायम शॉर्ट आसा आनी काम चड आसा हें करून घेवपा खातीर हेजें आमचें ऑब्जर्वेशन आसतलें. थँक्यू वेरी मच. रिगार्डिंग कालो पणजे तुमची रॅली आशिल्ली ती तशी
आणि आमचे काही जे ॲडवायझर असतात त्या ॲडवायझरा कडेन बसून फाल्यां आमी परत एकदम बसतले आनी कोर्स ऑफ एक्शन ठरोवन पूण आमचे मुवमेंट सगळे मिटिंगे चालू आसात. तुमकां सांगलें फाल्यां आमचे 2 वर्ल्ड म्हणजे ट्रायबल डेच्या निमित्तान सुद्दां आसा. आतां सुद्दां आमची कुठ्ठाळी आसा. सगळे तालुक्याच्या भागांतल्यान मिटींग आसात. पण ते फाल्यां आमचे ताका एक एक्शन प्लॅन ठरोवन फाल्यां परत तुमच्या मुखार आमी येतले. नो, इट्स नॉट दॅट डिफरंस. नो, नॉट डिफरन्स ऑफ ओपिनियन. आमी एक आसात, एक रावतले. पण कितें आसा कांय जाण आमचे आवट ऑफ स्टेशन आसतले. सो आज आतां ते इवनिंग पर्यंत पावतले. पण मीनवायल आमची कुठ्ठाळी मिटींग आसा. सो हो जो टायम आसा तो थोडो घेवचे खातीर आमी हरिडली प्रेस आयिल्ली. पूण फाल्यां डिटेल तुमकां कळटलें. थँक्यू व्हेरी मच. ना सी आमचे गांव आमी आमकां चड अशें आमकां कळना आसलें. आमकां शिकोवपूय कमी आहनारे. ते आमकां आज सगळे बाकीचे म्हणजे एडवान्स जे आसात ते आपल्या वॉट्सॅपांतल्यान किंवा टॅक्नोलॉजींतल्यान कळटा. आमकां ते गांवां वचून सांगचें पडटा. आनी तुमकां खबर आसा आमचो एनी प्रोग्राम जो आसा वी गो टू द पीपल. ती कनेक्टिविटी कळटा. तेतूंतल्यान बाबा त्या भागांत कशें आमचे बॅकवर्ड आसा ते कितें हें प्रॉब्लेम आसात तेवूय कळटा. सो इट्स फॉर पर्सनली मी आय हॅव मोस्ट ऑफ आवर विलेजीस तेतूंतल्यान आमी जरी म्हणलें आमी खूब फुडें पावले तशें ना. अजुनूय आमच्या विलेज लेवलाचे बरेचशे प्रॉब्लेम आसा. फार्मर्साचे प्रॉब्लेम आसात आनी एज्युकेशनाचे प्रॉब्लेम आसा. गेले नंतर सुद्दां एक आमकां फुड्यांतल्यान ट्रायबलाचें दर्शन किंवा ट्रायबलाचें वॉट इज द स्टेटस हें पळोवपाक मेळटा. ना अजून आमकां कितें म्हणलां? नो वन हॅज रिक्वेस्टेड अस. काल पर्सनली मेळ्ळा न्ही. सो थँक्यू व्हेरी मच. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.